दिव्यवाणी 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 दिव्यवाणी. सर्व पळोवप्यांक विनोद गंगोळेचो प्रणाम आनी एका खेरीत भासाभास कार्यक्रमाक मोगाचो येवकार. मोगाच्यान आज परत एक पावटी संडे स्पेशल ह्या भासाभास कार्यक्रमाद्वारे एक नवो विशय तुमचे मुखार सादर करूंक आमकां व्हरतो संतोष भोगता. आनी आज हो विशय विशिश्ट विशय जावन आसून आनी ह्या विशयाचेर भासाभास चलोवंक आज गोंयांतावन आमचे संगी हांगासर हाजीर आसात. ह्या दिव्यवाणी लायव्ह चॅनलाच्या ह्या स्टुडियोंत आमचे संगी हजर आसात मानादीक दोतोर प्रतापानंद नायक. हांवें तांची वळख तुमकां परत सांगची गरज ना, कित्याक फाटल्या सबार तेंपांतावन विविध एपिसोडाद्वारे विविध विशयाचेर एक विंचणार रितीर भासाभास कार्य चलोवंक आमचे संगी ते हांगासर हाजीर आसात. आनी आज परत येदोळच हांवें सांगिल्ले बरी एक विशिश्ट विशय तुमचे मुखार सादर करतना ह्या कार्यक्रमाच्या सुरवातेर दिव्यवाणी लायव्ह चॅनलाच्या सर्व आमच्या पळोवप्यांच्या नांवी मानादीक दोतोर प्रतापानंद नायक हांकां आमी मोगाचो येवकार आशेवया. फादर, ह्या वर्त्या विशेष भासाभास कार्यक्रमाक सर्व दिव्यवाणी लायव्ह चॅनलाच्या पळोवप्याच्या नांवी तुमकां मोगाचो येवकार. देव बरें करूं. फादर, येदोळच हांवें म्हज्या प्रस्तावनांत सांगलें विविध विशयाचेर भासाभास कार्य आमी चलयली आनी एक अर्थभरीत संदेश आमच्या पळोवप्याच्या द्वारे सगळ्या समाजीक दिवचे एक प्रयत्न आमी केला. आनी आज एक नवोच विशय हांगासर उक्तावण करूंक प्रस्तावन करूंक आमी हांगासर आयते आसता. ह्या विशयाचो माताळो येदोळच आमच्या विक्षकांक आमच्या पळोवप्यांक तो कळीत आसा. जाल्यार परत हांवें सांगचें आयचो विशय जावन आसा बरो पाद्री म्हळ्यार कोण. ह्या विशयाचेर आमी भासाभास कार्यक्रमांत सुरवात करचें. आमी आयकोन जाणाव चडावत लोकांच्या जिबेर दोन प्रकाराची थंयसर उतरां आयकोंक मेळटात. हो पाद्र्याब बरो, हो पाद्र्याब बरो न्हय. आमचो पाद्र्याब पयलोचो पाद्र्याब बरो, आतां आयिल्लो पाद्र्याब बरो न्हय. असली उतरां आमकां आयकोंक मेळटात. तर फादर, म्हजें पयलें सवाल ह्या विशयांत बरो पाद्री ह्या विशयांत तुमचे अभिप्राय कितें? बरो देव एकलो मात्र. कित्याक एका अधिकारीन जेजूक विचारलें, बरें मेस्त्री, सासणाचें जिबीत जोडूंक हांवें कितें करूंक जाय? तेन्ना जेजू ताका म्हणटा, म्हाका तूं बरो म्हूण कित्याक म्हणटाय? देवाक एकल्याक सोडल्यार हेर कोणूच बरें न्हय अशें जेजू म्हणटा. हें आमकां लुकाच्या वांजेलांत अध्याय 18 वेर्स 18 ते 20 हातूंत वाचूंक मेळटा. कित्याक देव संपूर्ण देखून तो बरोच आसूंक जाय. आमी मनीस पाद्री सयत पातकीच, बीस साहेब पातकीच, पाप साहेब पातकीच, कार्दिनाल पातकीच, आमी सगळे पातकी. पूण इतलें आसून सयत लोक उलयतना म्हणटा ओ पाद्री, ओ पाद्र्याब बरो अशें म्हणटा. पाद्र्याब तर तुमी हांगा ह्या कर्नाटकान वापरतात, गोंयांत आमी पाद्री म्हणून उतर वापरता, कांय नजो. पूण लोक उलयतना अशें म्हणटात. तर बरो पाद्री म्हणल्यार कोण? पाद्री पयले सुवातेर तो देवाचो मनीस आसूंक जाय. आनी ताची आनी एक कुसत, तो मनशाचो मनीस आसूंक जाय. हें सांगता, विवरण दिवन सांगता. तो देवाचो मनीस. ताचें पयलें काम आपले परजे पासून मागचें. तें ताचें पयलें काम. ताणें मागूंक जाय. कित्याक जी परजा ताका आसा ती ताची न्हय. हें पाद्रीनी पयलें समजूंक जाय. जांची आमी सेवा करता आमी तांचे अधिकारी न्हय. ती आमची गुलामाय न्हय.
ती परजा देवाची. देवाच्या नांवान आमी हे परजेची सेवा करूंक आसा. देखून आमी देवा लागीं मागूंक जाय, सायबा तूं म्हाका उजवाड दी. सालमाव राजान कितें मागलें जेन्ना देवान ताका म्हणलें तुका जाय तें माग हांव तुका दितां. ताणें भांगार वा दुडू असलें कांय मागूं ना. ताणें कितें म्हणलें सायबा हे देशा तरणाटे प्रायेर म्हाका हे परजेचो राजा म्हूण तुवें नेमलाय तर तांकां शिकोवंक म्हाका तूं जाणवाय दी म्हणलें. आनी जाणवाय देवा थावन आतां ही दैवीक जाणवाय. म्हणटच एक पाद्रीचो पयलो भाग आसा तो ताच्या मिसावाचो ताणें देवाचो मनीस जावंक जाय. ताणें देवा कडेन मागूंक जाय आनी आपल्या परजे खातीर ताणें देवा कडेन मागूंक जाय. आनी आमकां बरी देख आसा सांजो मारिये वियांनी ताका आर्च फिरगजेक धाडलो. कोणूच थंय वचूंक तयार नासलो. थंयचो लोक पातकी जिबी जियेतालो. ते बेगदे ते खोटे मनीस आयिल्ल्या पाद्रींक धांवडोवन घालताले. ताणें थंय वचून कितें केलें? सादो मनीस हो व्हडलो कितें असो चिंतपी शिकपी न्हय. थंय वचून ताणें मागणें केलें. कुंबसाराक बसलो, लोकांचें आयकलें आनी तांतल्यान आमी जाणाव ताणें कसो तो गांव बदल्लो. म्हणटच पाद्री पयले सुवातेर देवाचो मनीस जावंक जाय. हाचे विशयान मागीर चडीत मागीर सांगता. तो मनशांचो मनीस जावंक जाय. म्हणजे तूं कोणाची सेवा करता तांकां तुवें समजून घेवंक जाय. तांचें आयकूंक जाय. हांव सांगता तें तूं आयक हें उपकारना. तांच्या सांगाता तुवें रावून भोंवून मेळून तांच्यो गरजो कितें, ती कितें चिंतात, तांची जिविताची चाल अशी आसा जाल्यार ती कित्याक तशी जाल्या. तांच्यो चुकी सोदून काडूंक न्हय पयलें तांकां समजून घेवंक आसा पयले सुवातेर. देखून पाद्री मनशाचो मनीस जावंक जाय. तो संवसारांत जियेता पूण ताणें संवसारी जावचें न्हय. हांव म्हणटा तुवें बाजारी जावचें न्हय. तूं बाजारांत वताय पूण तूं बाजारी मनीस न्हय. संवसारांत आमी जियेता पूण आमी संवसारी चिंतपा प्रमाणे जिवचें न्हय. त्या लोकां परस आमचें जिवीत वेगळें आसूंक जाय. आमचें एक देखीचें जिवीत आसूंक जाय. आनी लोकांक तें कळटा. ओ पाद्रा बरो कसो लोकांक कळटा पळया. एक म्हणल्यार तूं देवाचो मनीस जाल्यार तूं मागणें करताय आनी त्या मागण्याचो प्रभाव तुज्या जिवितांत पडटा तें लोकांक कळटा. आनी एक दीस 2 दीस आमी एक रुपडें म्हळ्यार मास्क मुकडो हय तें घालून जिवंक जाता. पूण मागीर लोकांक कळटा न्ही. हांव एक वाठारांत आसा 3 वर्सां 4 वर्सां 5 वर्सां 6 वर्सां कितें आसा. लोकांक आपशें कळटा. देखून हांवें एक लोकांक कित्याक आमी लोकांक एक प्रकारचो नमुनो आदर्श लोक आमचे कडेन पळयता. वय आमी पातकी वय पातकी आसून सयत आमी तांचे बरेच जिवंक जायना. खंय तरी आमचें जिवीत देखीचें आसूंक जाय. आमचें उलोवणें देखीचें आसूंक जाय. ती रागान आमचेर तापली म्हणून आमी तापचें न्ही. आतां एक मनीस येवन पाद्री गाळी सोंक शकता आनी जाता अशें. तो गाळी घालता म्हणून हांवें ताका गाळी घालूंक न्ही. हांवें समाधान घेवंक जाय. हांवें खालतो जावंक जाय. आनी खालतेपणाचे गूण आसा पळया ते लोकांक मानतात. कितलो एक पाद्री खालतो रावता आपल्या जिवितांत शांत स्वभावाचो रावता पळया तितलो ताचेर प्रभाव पडटा. लोकांचेर प्रभाव पडटा. तुका लोकांनी उलयल्लें दुखता जायत पूण तो तुज्या मिसावाचो एक भाग. ते तुज्यान चुकोवन घेवंक जायना. सक्कट तुका कितें हांगा फुलांचे झेले घालूंक तयार नात. थोडे तुका खिळायतात, खुर्सार खिळायतात, तुका कांटे तोपतात, आडपाय दितात, सहकार दिनात. हे सक्कट त्या मिसावाचो भाग आसता. आनी जेजूच्या जिवितांत हें घडलां. आमी जेजूचे पाटलावदार पळया पाद्री हें आमी समजून घेवंक जाय. देखून सक्ताणें म्हजें बरें उलोवंक जाय म्हणून हांवें अपेक्षाच करूं न्हय. बरें उलयलें बरें, वायट उलयल्यारय बरें उलया अशें. दुसरें बरो पाद्री म्हणल्यार कोण? तुवें थंय भेदभाव पक्षपात करूं न्हय. तूं थंय एका विशिश्ट जम्याचो मनीस न्हय.
त्या गांवांत तुजी सैरी आसतीत पूण तूं तांचो न्हय, त्या गांवांत तुजे इश्ट आसतीत पूण तूं तांचो मात्र न्हय, तूं सगळ्यांचो. हर एक त्या गांवांत कोण आसा वा तुजे लागीं कोण कोण येता ती सगळीं तुजीच. तुवें अशें चिंतचें न्हय ती म्हजी ही म्हजी न्हय. पण एक फावटी पाद्री जातच तुका आनी मागीर तुजी म्हणले सैरी धैरी लागूंक उपकारना. तो मागीर देसीचो पाद्री जावं दी वा धार्मीक रिलिजियस म्हणटा पळय आमी तो जावं दी. आमी ताच्या भायर येवंक जाय. सगळे म्हजे ही सगळे म्हजी भाव भयणी हे चिंतप येवंक जाय. आतां त्या वाठारांत हिंदू लोक आसूं येता आनी घडी ते तुका मेळूंक येतात वा खंयच्याय कारणान तूं ताका मेळटाय. तुज्या उलोवण्यांतल्यान तांकां कळूंक जाय हो मनीस एक वेगळोच मनीस हें कळूंक जाय. म्हणजे भेदभाव ना, पक्षपात ना, शांत स्वभाव जाले आनी खंतीकाय जाली आनी सादें जिवीत. हाचेरय हांव मागीर मुखार उलयतां. ओके. सादें जिवीत आमी जियोंक जाय. आमचें जिवीत विलासी जावंक उपकारना. विलासी जालें जाल्यार मागीर लोक मुखार तुका सलाम मारता जायत फाटल्यान मागीर कितें उलयता जाणा तुवें. म्हूण आमचें जिवीत अशें आमी आतां एक सादें जिवीत जियोन लोक मागीर नांवां दवरता जाल्यार दवरूं दीत. कळ्ळें तुमकां. पूण ओके. विलासी जिवीत न्हय. जेजूचें जिवीत पळया कितलें सादें. आतां आमकां जेजू भशेनच जियोंक जायना कित्याक ताका ताजें म्हणलें घर नासलें. आतां आमकां एका वठारा खातीर काम करूंक नेमतात. आतां देसीचो पाद्री जाल्यार तो एका फिरगजेंत आसता. हांव आतां एक धार्मीक रिलिजियस म्हाका एका घरांत रावूंक म्हज्या वडिलांनी नेमलेलो आसता. म्हजो पयलो वावर थंय. पूण हांव थंय जियेतना म्हजें जिवीत इतलें सादें आसूंक जाय तो प्रभाव लोकांचेर पडटा. लोक आमचे परस वेगळे तरेन एक विलासी जिवीत जियेता जातीत ते जिवूं दीत तें आमकां लागना. पूण आमी जेजूचे शीस हें मतीन दवरूंक जाय. हें दवरून आमी सादें जिवीत जियेतना खालतेपणाचें जिवीत जियेतना आमी एक बरो पाद्री आमी बरे पाद्री जाता. देव बरें करूं फादर. एक प्रस्तावनाद्वारे एक पाद्री कशें देवा संबंदीत आनी कशें मनशा संबंदीत आनी कशें आदर्श पाद्र्या जावन या पाद्री जावन ताणें ताच्या अभ्यासांत मुंदरून वचाचें आनी समाजींत ताचो वावर कसो करचें म्हूण. आतां वावराच्या विशयांत येताना हांवें तुमकां विचारचें एका पाद्रीक कसलो वावर थंयसर ताका वयसिल्लो आसता या खंयच्या वावरा खातीर एक पाद्री आसता. पयलो खंय आसूं दी तूं फिरगजेंत आसूं दी वा तुका इस्कॉलाक एक हेडमास्टर म्हूण नेमलेलो आसूं दी वा शिकोवपी म्हूण नेमलेलो आसूं दी वा तुका एका ऑफिसांत काम करूंक जावं बिस्पाच्या घरांत वा प्रोविन्शियलच्या घरांत वावर दिला जायत. पूण पयलो तुजो वावर देवाचें उतर परगटचें. तो तुजो पयलो वावर. तूं लोकां खातीर मीस पेटयताय, संक्रामेंत दिताय. आतां लोक तुजे कडेन आतां चिंत्या तूं वावर करताय करतना आतां एक कोण येता फादर बरो ना एकटो आसा हॉस्पिटलांत येवन साक्रामेंत दिवंक जाय म्हणल्यार तुवें विशेंच पडटा वा कितें तरी तुवें दुसरी मांडावळ करूंक जाय. तुज्यान म्हणूंक जायना ना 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 हांव मागीर येता वरे तो मनीस वाचता की ना वाचताना सांगूंक जायना. चड करून एक्सिडेंट जाल्ले केस आसतात. ओके. आतां एक प्रायस्त मनीस आसा जाल्यार आमी त्या आमच्या क्रिस्तांव मनशाक सांगूंक जाय आळे निमाण्या वेळा पर्यंत रावा नाकात. ती बरी ना म्हणटात प्राय जाल्ली आसतना तांकां साक्रामेंत दिवया कित्याक साक्रामेंत दिल्ल्यान ती काय मरची नात तांकां घडये कुडीची भलायकी मेळत. पूण निमाण्या वेळा पर्यंत रावा नाका म्हूण आमी तें सांगूंक जाय. पूण एक्सिडेंट केस जातात ते सांगून येनात त्या वेळार आमी पावूंक जाय. आतां कुमसाराक लोक येता बरें आतां खंयच्याय वेळार आयल्यार लोकांक आमी सांगूंक जाता बाबा पळय अशें ना ह्या वेळार आनी ह्या वेळार तुमी या हांव आसां अशें. पूण अशें हांवें म्हज्या जिवितांत पळयलां जेन्ना एक मनीस येता कुमसार हांव ताका ना म्हणना कित्याक म्हळ्यार ताका तेच घडये तो सारको हें जाला कित्याय कारणाक लागून सारको कितें म्हणुया
अस्वस्थ डिस्टर्ब्ड म्हणटा पळय आमी इंग्लिशीन तसो जाला तो मनीस. आनी त्या वेळार ताका गरज आसा. हांवें जर ताका म्हणलें तूं मागीर ये म्हणल्यार जायना. तें ताका पळयतच म्हाका कळटा. तें आतां अणभवान. तेन्ना हांव ताका कितलेंय काम आसल्यार हांव तें कुशीन दवरता. ताचें कुमसार आयकता ताका धरता. आनी हांवें पळयलां ताच्या माथ्यार असलें वजें केल्यार पळय तो कितलो एक सुडसुडीत जाता तसो जावन तो मनीस वेता. तो दादलोय जावेत स्त्री जावेत हांवें पळयलां. म्हणटकीर हें म्हजें काम पयलें. लोकांच्यो आत्मीक गरजो आसात पळया त्यो पळोवच्यो, त्यो सांबाळच्यो, थंय सेवा दिवची हें काम पयलें पाद्रीचें आत्मीक वावर. तें मागीर मार्गदर्शन जावं येता, आत्मीक मार्गदर्शन जावं येता, समजणी तांकां सांगची वा थोडे कावन्सिलिंगूय जावं येता, तातूंय दिवचें आसता. काजारी जोड्या मदें आसता तांकां आपोवन करूंक वेळ लागता तातूंत. पण हें सगळें काम आमचें. कित्याक म्हळ्यार तांकां लागीं हाडचें हें सगळें काम. हांव सगळ्यांक म्हणटा आत्मीक वावर हो, आत्मीक मिसां हें पयलें न्ही. पूण आतां जालां कितें हाका वेळ उणो वेता आनी इगोर्जो बांदचें, हॉलां बांदचीं, गोपुरां बांदचीं, तें बांदचें, हें बांदचें, तें करचें, हें करचें म्हळ्यार सगळ्यांच बाबा तो वावर जाय. हांव ना म्हणना तो जाय. पूण तो तुवेंच करूंक जाय अशें ना. ताचे विशीं मुखार उलयता. तूं लायकाचो पात्र कितें त्या वेळार हांव हें उलयतां. सकट वावर हांवें करूंक जाय म्हणून ना. म्हळ्यार म्हज्या जिवितांत एक पयलो खंयचो वावर, दुसरो खंयचो वावर, तिसरो खंयचो वावर हाका आमी इंग्लिशीन प्रायोरिटी ती आसूंक जाय. तूं जर इगर्ज बांदूंकच रावताय आनी मागीर लोकांक इगर्ज बांदची म्हूण सांगल्यार बांदप तूं बांदताय, इगर्ज म्हूण सांगल्यार ताचे कडेन येता हांव. लोकांक बांदून हाडूंक आसा तुवें तें तूं विसरताय. म्हणटच एक बॅलन्स आसूंक जाय. आत्मीक वावर आनी हांव म्हणटा दुसरो वावर आसा हेर वावर तातूंत एक बॅलन्स आसूंक जाय. आतां इगर्जेचे रेकॉर्ड दवरूंक जाय, बावतिजमाचे रेकॉर्ड तो तुज्या हाजो भाग तो तुवें करूंक जाय. तो जावंकूच जाय. आतां कोणाक बावतीजम दितच तुवें तें सकट बरोवंक जाय. तें मागीर बरयता म्हणल्यार जायना. मागीर तूं गडे विसरून विशी देखून तें त्याच वेळार तें बरयल्लें बरें. कोण पदन कोण मदन कोण खंयचे दिसा बावतीजम दिलो, भुरग्याचें नांव कितें, बापायचें नांव कितें, आवयचें नांव हें रेकॉर्ड जाता न्ही. ह्यो सगळ्यो गजाली तुज्या वावराचो भाग त्यो ताका. पूण उरलो वावर आसा पळया तो तुवें मांडून दिवेत. त्यो पाद्रीनीच करची गरज ना. हर एक गजाल पाद्रीनी करची गरज ना. पूण हातूंत आमी घुस्पाल्या हाका म्हळ्यार एक वो वावर इल्लो उणो जाता आनी वो वावर चडता. कित्याक मागीर सांगूं जाता न्ही हांवें इतल्यो इगर्जो बांदल्यो, हांवें इतल्यो हॉलां बांदलीं, हांवें गोपर बांदलें, हांवें तें बांदलें हें बांदलें म्हळ्यार लोकांच्या दोळ्याक दिसता पळया ताचेर आमचें भर वता. आनी हांव हांगा पळयतां आमचे पाद्री आसले चड करून देसीचे हांव पळयतां ते बांदपाक तांणी व्हडलें म्हत्व दिलें ना. गरज आसली बांदपाक तांणी बांदली ना म्हणना. पूण म्हत्व दिलें तें लोकांच्यो आत्मीक गरजो हें करूंक, लोकांचें भक्तीपण वाडोवंक, जेजूचीं तत्वां तांच्या जिवितांत येवंक तांणी मागणे रेजार करूंक जाय. तीं घरांत मागणे रेजार करतात वय हें सगळें पण ताचेर तांणी भर दिलो. आनी तांचें जिवीत कितलें सादें जाणात तुमी. हांवें पळयलां तांचे कडेन एक मोटरसायकल ना. हांव जेजवीत सभेन गेल्लो 1971 वर्सा. कितल्या वरेक जे देसीचे पाद्री हांवें पळयले म्हजे फिरगजेंत तांचे कडेन एक मोटरसायकल ना. कार तरी सोडाच तें ना. इतलें सादें जेवण तांकां इतलें सादें. सारको एक बटल्यार आसा नासलो. आसल्यार तो मागीर थोडेंच काम केलें तो गेलो. इतलें सादें तें जिवीत ते जियेताले. म्हाका तरी ते एक आदर्श कशें दिसताले. आदर्श कशें ते आमचे दोळो दवरताले. आमी मिसाक येता वय कितें करता कशें शिकता
आमकां भुरग्यांचेर तांचो दोळो आसतालो. आमचे मार्क मेळटा तसो पाद्रबाक आमी दाखोवंक आसा प्रोग्रेस रिपोर्ट पळयतालो. भुरगे कित्याक आमी इगर्ज इस्कॉल नासले म्हजे फिरगजेंत. आमी दुसऱ्या इस्कॉलाक वताले. ती कशीं शिकतात सदां दोतोन आमकां सदां दोतोन. ते दोतोन फकत एक नीब मात्र पाद्रबाक. कित्याक म्हणल्यार आमी इगर्जेच्या कंपाउंडांत येता. इल्लेशें कितें सांगतालो तो, ना अशें न्हय, पूण ताजो प्रभाव आमचेर पडटालो. तो आमचे कडेन उलयतालो, कितल्योश्यो संगती उलयतालो. म्हळ्यार हें हाचेर तांणी भर दिलो. आतां हें सगळें उणें जालां. आतां आमी कितें म्हणुया, आमी सेल्समन जाल्या. कॉम्पिटिशन वाडलां आतां. आरे बाबा, कॉम्पिटिशनाचेर हांव उलयलो जाल्यार तांकां कोणाक कितलो राग येता. म्हळ्यार ते फिरगेजेन कितलें कलेक्शन जालें मिसांव आयताराक. ताचेर आमचो दोळो. तांचो जर 5 लाख जाला जाल्यार आमचे 6 लाख जावचे. कित्याक आमी तांचे प्रसलान वय. पळया, अशें कॉम्पिटिशन जावंक लागलां. म्हळ्यार थंय मागीर आमी धाडल्यार मागीर विस्वाच्या घरा म्हजी ग्रेड इल्लीशी वाडली न्हय. हो पळया, ह्या फिरगेजेंतान इतले पयशे आयले. म्हळ्यार आमचें सगळें ध्यान मन पयशांचेर. कॉम्पिटिशन वाडलां. ते फिरगेजेन तशें जाता, हे फिरगेजेन करया. हातूंत पाद्री आसात आनी लोकूय आसा. हातूंत लोकांची चूक आसा. लोक विचारता, सांगता फादर तें करया, हें करया. कित्याक हर एका फिरगेजेंत फिरगेजेचें इस्कॉल कित्याक जाय? कोणाचें एक इस्कॉल आसा मू, माद्रींचें आसा मू, वा हेर धार्मिकांचें आसा मू. तें कथोलीक इस्कॉल म्हूण तें आमचेंच म्हूण तें कथोलीक ना. फिरगजेचें एक इस्कॉल जाय. मागीर कितें जालें आतां? तांकांय भुरगीं उणें, आमकांय भुरगीं उणें. मागीर आतां ही गत एक दीस येता पळया. इतले दीस कन्नडा मिडियमाची जाली, ती इस्कॉलां बंद जावंक पडल्यात. आनी एक 10 ते 20 वर्सां वचून दीत. मागीर इंग्लीश इस्कॉलां बंद पडटना तुमी सांगा. हय, ते डिस्ट्रिब्यूट जावन वता. भुरगीं कॉम्पिटिशन. उणें आसात. म्हळ्यार कॉम्पिटिशनान पडल्यात आमचे पाद्री. लोक सांगता, अरे लोक सांगता म्हूण आमी नाचचे न्हय. एक इस्कॉल आसा माद्रींचें, आसूं दी. ताका आमी सांगचें लोकांक, पळया सांग हांगासर आतां माद्रींचें इस्कॉल फकत चलयां खातीर मात ना. चलेय आसात आनी चलयो आसात चडावत इस्कॉलांनी. चलोवन दी न्ही. पण अशें ह्या कॉम्पिटिशनांत आमी पडल्या पळया, हें एक बऱ्या पाद्रीचें लक्षण न्हय म्हणटा हांव. फादर, तुमी आतां ह्या कॉम्पिटिशना विशयांत आनी प्रस्तुत परिगते विशयांत एक विश्लेशण केलें. आनी एक फिरगज म्हळ्यार पाद्री आनी लोक हे सांगाता मेळ्ळ्यार खंडीत जावन एक बळादीक आनी आदर्श फिरगज जाता. आनी लोकांक जबाबदारी म्हणटाना विविध रितीची जबाबदारेंत लोकांक मेतेर जावंक साध्य आसा. पूण प्रस्तुत परिगत कितें म्हूण सांगल्यार एका विशयाचेर लोकांक थंयसर मेतेर जावंक आस्पद ना म्हणलें तसलें एक भावन आसा. म्हळ्यार इगर्जेची बांदपा या इगर्जेचो जागो हें एक मेंटेन करचे विशयांत लोकांनी खंयच्या रितीर मेतेर जावयेत? पळया, आमचो लोक खंय जावन आयिल्लो? आचार्य देवस्थान गोंयांत आयिल्लो मू. आतां गोंयांत जावन येताना थंय कितें तांची चाल आसली तीच हांगासर आयली. आमचे कडेन हांगा एक चालतें उतर आसा, कॉन्फ. गोंयांत ताका कॉन्फरिया. म्हळ्यार ते एक थोड्या मनशांचो एक जमो इगर्जेचो. ते सकट इगर्जेचे सकट कितें रिपेर करूंक जाय, कितें करूंक जाय तें सकट पळयतात. आनी एक गोंयांत फाब्रिका म्हूण आसा, फाब्रिका, तेय पळयतात इगर्जेचें. हांगा तसलें कांय ना. पूण हांगासर हर एक गजाल पाद्रींनी करची गरज ना. आतां आमी चड गोंया वयचे नाका. आतां आमी खंय आसा? मंगळूर आसा मू, वय वा मंजूर आसा. वय हांगाच्यान आमी ते ब्रह्मावर वचुया. उडपी देशीच्या ब्रह्मावरांत थंय मरयेक भेटयल्ली एक इगर्ज आसा. ताका आमी सिरियन इगर्ज म्हणटा. ओके. ते आमचे थावनच विंगड जाल्ले विविध कारणां खातीर. जावं, ती इगर्ज आसा. थंय वचा तुमी. म्हाका हांव त्या इगर्जेक गेलां, त्या पाद्रींक मेळ्ळां. तांचे कडेन आजून म्हजो संबंद आसा. कितल्योश्योच गजाली हांव तांचे थंय हांवें समजून घेतल्यात. थंय पळया कशें
इगर्जेचे कितें सकट आसा पळया. आतां इगर्ज रिपेर करूंक जाय, लायट चलनात, इलेक्ट्रीक बील भरूंक जाय, उदकाचें बील भरूंक जाय, कितेंय कामां करूंक आसा जाल्यार ताका लोकांनीच वेंचून काडली एक समिती आसा. तांकां एक अवधी आसा. आतां म्हाका सारको वड आसना कितल्या वर्सांचो, कांय 3 काय 4 वर्सां अवधी आसा. पण ती लोकांन वेंचून काडली. ओके. तेच प्रगतीन ताका एक अध्यक्ष आसा, सेक्रेटरी आसा, खजानदार सकट आसा. सो जस्ट लायक बेटरमेंट कमिटी म्हणून सांगता. बेटरमेंट न्ही, तांणी तें पळोवचें. ओके. इगर्जेचो वेव्हार ताका तुमी हांगा आडळटे म्हणटात ओके. कन्नडा उतरतना. आसूं दी. इगर्जेचे सगळे वेव्हार आसा पळया ती कमिटी पळयता. आनी आतां इगर्जेक येणावळ येता न्ही ती तेच पळयतात. हर एक गजाली तें ताका रिसीट जाता. हर एक गजालीक खर्च केला की तें रिसीट जाय, येणावळीक जाय. आनी तो थंय विगार आसा पळया पाद्री, ताका कितें तें स्टायपेंड मेळूंक जाय तें ठरयल्लें आसता. ओके. ते ताका दितात. ताका कांय टेन्शन ना. तेच म्हणटात, तांचेच पाद्री म्हाका म्हणटा, आमकां कांय टेन्शन ना फादर हांगा. आतां इगर्जेंत तो कोण साक्रिस्ट मिरण मिरोण. सॅक्रिस्टन इंग्लीश म्हणटा ताका सांबाळ दिजे. ते ठरयतात. ती समिती तेच दितात. इगर्जेंत आतां हो आसा कोण रांदचो कुजनेर आसा, बटलेर म्हणून बटलेर. ताका ते फारीक करतात. कोण ती कमिटी फारीक करता. म्हळ्यार हातूंत पाद्रीचो वावर आसता तो धार्मीक, आत्मीक ताचेरच तांचो भर वता. ताचेर तर तांचें जाता तें फकत ब्रह्मावरना, कोळालगिरी आसा, सास्थान आसा तांची इगर्ज. तांचे सुमार 7 इगर्जो आसात ओके. ह्या दक्षिण कन्नडा आनी उडपी जिल्ल्यांत. तांची ही पद्दत आमकां कित्याक जायना म्हण लोकांक आमी जायत्यो गजाली दिवंक जाता. आतां थोड्यो गजाली दिवंक जाता. शर्मा सांगची ते लोकांक दिवंक जायना. ती जबाबदारी तांकां करूंक जायना. तें पाद्रीनीच करचें पडटा. समजलें तुमकां. आतां साक्रामेंत सकट साक्रामेंत लोकांक दिवंक जायनात न्ही. खंडीत. तें पाद्रीन करची ती तांची जबाबदारी तें आसा. पूण जें कितें लोकांक आमी दिवंक जाता तें आमी दिवंकच जाय. तांच्या हातांत सोडूंक जाय. आनी हांवें तुमकां ब्रह्मावरचें बरें दिलें आनी म्हाका तें इतलें बरें लागता. तातूंत पळया पाद्रीचो आनी लोकांचो संबंद बरो उरता. कित्याक आतां चिंतया हांव एका फिरगजेंत विगार जाल्यार लोक म्हजे कडेन आत्मीक गजाली खातीर तांणी येवंक जाय न्ही. जर हांव असल्या गजालीन पडून म्हजें नांव पाड जालें जाल्यार तो लोक म्हजे कडेन येता वय. येना. तो येवचो ना. तो म्हणटा हो कसलो मनीस, हो फटींग पाद्री, हो चोर पाद्री म्हूण नांव पडत म्हाका. येता वय तो येवचो ना. कित्याक पयशे म्हणटच आसा पळया आमी खूब जागृत रावचें पडटा. आनी हेर गजाली आमी जागृत रावंक जाय ना म्हणना. पूण जेन्ना हांव आत्मीक गजालीचेर चड भर दितां, लोकां कडेन संबंद जोडचे कडेन हांव चड भर दितां तेन्ना लोक म्हजेर आरोप करिना तितलो करिना. कित्याक करूंक कारणय ना तांकां. समजलें तुमकां. समजलें फादर. आं फादर आतां ह्याच विशयाचेर मुखल्या सवालाचे वरणी पयलें म्हजी एक अभिप्राय. आतां तुमी सांगलें जबाबदारी जर तर लोकांक काण गेल्यार थंयसर खंडीत जावन एक बरेपण चडीत प्रमाणार जावंक साध्य जाता म्हणून. वय पूण आमच्या समुदायांत अशें एक चिंतप आसा तें पर आमकां कित्याक की म्हणलें कांय पुणी कॉम्प्लिकेशन आयल्यार कांय पुणी रेज करतात सोडल्यार नाजाल्यार वॉलंटियरली जावन आमच्या लोकांक असली एक जबाबदारी घेवच्या विशयांत तुमचे अभिप्राय कशें? आमी शिकोवंक ना लोकांक हे. आतां गोंयांत कांय प्रमाणांत लोकच करता. फेस्ता पयलें इगर्जेक रंग काडूंक जाय ते कमिटी आसा कमिटी ते पळयतात. हर एक गजाली विगारान करची गरज ना. ओके. हांगा तें सगळें बंद केलें. कॉम्प्रो म्हणल्यार हांगा बंद केली. लोकांचो हातांतलो अधिकार काडून सोडलो सगळो. आनी आमी आतां अधिकारी जाले सगळें पाद्रीच्या हातांत आयलें. ताणें आजून आतां लोक उलयता फादर ती पळय गवळी सभा म्हूण आसा पळय ती सकट कांय ना. थंय तूं कितेंय निर्णय तुका कितें सांगचें सांग. मागीर आमचो विगार आमकां जाय ताका जाय तेंच करता. आजुनूय लोक उलयता.
म्हणून मागीर ते आसा पळय हें कित्याक जाय आमकां लोकांक आमी जबाबदारी दिवया ते करून दित कितें तांचें मागीर सारकें ना झगडीं करतात ते तांच्यांचें ते जाणात कोणाक विचून काडूंक जाय कोणाक करूंक जाय आमी तातूंत कित्याक आमचेर भ्रश्टाचाराचो आरोप कित्याक येवंक जाय हांव म्हणटा पयलीं ओके आमचेर भ्रश्टाचाराचो आरोप येवं न्हय जर आमकां पयशांची जबाबदारी ना भ्रश्टाचाराचो आरोप येवंक साध्यच ना आतां पळय कॉन्ट्रॅक्ट दिवंक जाय आतां चिंतू आतां ही हांगा कितें रिपेरीचें काम आसा कॉन्ट्रॅक्ट दिवंक जाय हांवें कित्याक ठरोवंक जाय तें कोण कॉन्ट्रॅक्ट तो म्हजो कोण सयरो तो म्हज्या आदले इगर्जेंतलो तो तसो म्हणून हांवें कित्याक ठरोवचें लोक ठरोवन दी कित्याक फाल्यां मागीर म्हजेर आरोप नाका हांवें ताणें म्हाका पयशे दिलात आनी हेंय चलता हेंय चलता ओके ह्या कॉन्ट्रॅक्टरा फाटल्यान किकबॅक आसा इतलें तितलें कितें हांगा उक्त्यान हें जायना मागीर तुका कितें ना कितें तांच्या हातान फायदो आसाच पाद्रींक येता तो आनी हे पाद्रीय उलयतात दुसरे आनी लोकूय हें उलयता हांगा हें कित्याक जाता कित्याक आमी आमच्या हातांत कंट्रोल दवरून बसला म्हणून एका विगाराचेर तरी हांवें उल्लेख करूंक जाय हांगा आज तो आमच्या मदें संवसारान ना फादर ग्रेगरी डिक्रूज म्हणून एकटो मंगलोर देशीजीन तेन्ना उडपी देशी जावना एकटो पाद्री आसलो हो गोंयचो ह्या मंगलोर देशीन मागीर तो जॉयन जालो आनी तो एकलोच गोंयचो पाद्री हांगा आसलो आनी तो पुत्तूर कल्याणपूर बेंदूर असल्या व्हडल्या इगर्जांनी वावर सेवा दिल्लो तो त्रासी फेरगजेक आयलो ल्हानशे आनी ताणें म्हाका सांगलें फादर हांवें बिस्पाक विचारलें म्हाका धाकटी फेरगज दी ल्हान फेरगज तुमी म्हाका दिया व्हडल्या फेरगजीन हांवें काम केलां आनी ताणें म्हणचें ताका कन्नडा भास तितली येना तो जरी हांगा आसलो कन्नडा भास समजता तशें ताका चड उलोवंक येनासली कोंकणी इंग्लीश ताणें म्हणचें आसलें फादर लोक हांव हांगा ताणें खंयचे फेरगजीन पयलें सांगचें हांव हांगा इगोर्जो बांदूंक येवना बांदपा बांदूंक येवना खंयचें ना हांगा जर कितेंय करूंक जाय म्हूण तुमकां दिसता जाल्यार तुमी निर्णय घेया तो मागीर तुमचो निर्णय सारको आसत जाल्यार हांव म्हज्या वडिलांक कळयतां आनी त्या प्रमाणे मागीर कितें फुडाकार घेवंक जाय जाल्यार घेता काय बरी गजाल आनी ताचे विशीं आजुनूय लोक सोडा पाद्री सय ताचे विशीं ताका वळखले पाद्री कितले बरें ताचे विशीं उलयता जाणात तुमी बेंदूर जेन्ना तो निमाण विगार म्हण आसलो तो सोडून वेतना ताणें कितले पयशे थंय दवरले तुमी बेंदूर वचून फेरगजे घरांक विचारा ताणें घेवन ताका दिल्ले ते ताणें व्हरून पूण आमी कितें करता जेजूच्या नांवान धर्माच्या नांवान व्यापारीकरण करून सोडलें आमच्या इकडचें सगळें कॉम्पिटिशन येयलो येयलो पळय आतां वस्तू येयलो करच्यो एका केळ्याक 5,000 10,000 रुपया दिवन घेतले कित्याक जाय आमकां मिसावांक पयशे जाय मू लोकांक सांगा लोक आमचो उदारपणाचो मनीस दिता ना खंय तशें केलां घेवपा आतां पयशे ना पयर हांवें एक वाचलें हाचेर युट्यूबाचेर खंयच्या फेर दुकराचें पील हाडलां तें येयलम केलें ताका कितले 1 लाख कितले चिल्लर मेळ्ळे कितें सगळें चलना हें मिसावांच्या नांवान मिसावांक ते हांव मिसावांच्या आयतार म्हणलो एक विशय हांव मुखार केन्ना तरी उलयतलो तेन्ना हांव आनी चड उलयतां पूण सद्याक हांव इतलेंच म्हणटा इगर्ज व्यापारीकरणाचें केंद्र न्हय येस फादर तें दैवीक केंद्र म्हणटा आनी आतांच हांव इगर्ज आनी फिरगज हाचो फरक सांगता तुमकां तेंच हांव तुमचे लागीं विचारूंक आसलो आमी युजली फिरगज आनी इगर्ज आनी फिरगज वय चडावत एक पावटी हे दुसरे म्हूण सांगले तसले एक चिंता बी थोड्याच्या मोतींत आसता पूण हांवें तुमच्या लागीं विचारचें इगर्ज आनी फिरगज हाचे मदलो फरक कितें फरक म्हळ्यार पयले सुवातेर 2 उतरां दोनी पुर्तुगेज मुळांतल्यान आयल्यात इगर्ज उतर आमकां पुर्तुगेज इग्रेजा ह्या मुळांतल्यान आयला आतां ह्या उतराचो अर्थ परत्यान 2 जातात इगर्ज म्हूण आमी म्हणटा पळय 2 जातात एक बांदप ते बांदप ओके एक फिरक ते बांदप
आं आनी एक लोक इगर्ज म्हणल्यार लोक पवित्र सारकें. सभा आतां आमी ते इगर्जे उतर काड पवित्र सभा म्हूण केला कळ्ळें वय आं आनी इगर्जेक आमी इगर्ज म्हणल्यार बांदपाक दवरला एक्चुली इगर्ज म्हूण सांगल्यार एक बांदप दुसरें लोक देखून आमी पळय आदी इगर्ज वता म्हणटाले हांव सारकें. म्हळ्यार लोक ती इगर्ज वता फिरगस हे उतरी पुर्तुगेज मुळाचें फिरगेजिया जावन आयला म्हळ्यार पॅरीश आतां आमच्या कथोलिका मध्ये आं इवन ऑर्थोडॉक्स आमच्या मध्ये सयत एक पॅरीश वॉटार ठरयल्लो आसता बीस सायबान फिरगस म्हळ्यार तो एक वॉटार कळ्ळें व्याप्ती म्हणून व्याप्ती तुमी म्हणा ती फिरगस ते फिरगजेत एक इगर्ज आसता पॅरीश ताका इगर्ज म्हणटा दुसरें जर कितें आसा जाल्यार ताका कॉपेला म्हणटा ओके. समजलें दुसरे कडेन ती कॉपेला आनी मुखेल आसा पळय बांदप ती इगर्ज फिरगस म्हणजे त्या इतल्या वॉटाराक आमी फिरगस म्हणटा सारकें. कळ्ळें ना म्हणल्यार ताका एक मेर आसा एक गड आसा हो तो फरक आतां त्या फिरगजेंत जो लोक रावता ताचो अधिकारी विगार आसता ताका विगार म्हूण नेमतात व्हडली जर फिरगत जाली विगार आसता मागीर ताका सहायक म्हण आसता तुमी ताका हांकां काचीतोर म्हणटात गोंयांत आमी पाद्र कूर म्हणटा म्हळ्यार असिस्टंट कितें जावं हां ते आसता थोडे कडेन 2 जाण आसतात ते 1 जाण आसतात ते खेदी व्हडली आसता ताजेर आदारून आसता कळ्ळें न्हय म्हणजे ताचो अधिकार ते फिरगजे बोवारी इतलो आसता म्हणटच ताणें आतां बांदून हाडूंक जाय कितें विगारान पयलीं आपल्या लोकांक बांदून हाडूंक जाय फकत बांदपाचेर न्हय आनी लोकांचेर भर घालूंक उपकारना ह्या आमच्या सगळ्या व्यापारीकरणाक लागून लोकांचेर इतलें वजें जालां लोक मागीर कितें करचें म्हूण कळना म्हणटना मागीर दिता मागचे पयशे मागचे सकट न्हय पयशे मागनासतना सयत जावं हांगा जावं गोंयांत हांवें पळयलां बरो वावर करचे पाद्री आसात ते तशें मागनात पूण कितें गरज आसा ते लोकां मुखार सांगतात ते पयशे दिया म्हूण सांगनात कांय ना लोक पळयता ते कितें करतात कसो वावर करतात आनी लोक दिता जर आमी खरोच देवाचो वावर करता जाल्यार न्ही देव आमकां दितलो खंयचेय वाटेंतल्यान तो दितलो कळ्ळें न्हय आमी सेल्समॅन जावची गरज ना पळय हे म्हजे प्रॉडक्ट हे तुमी घे म्हूण पळय सेल्समॅन करतात ते करून दीत कित्याक ती संवसारी चाल आमी संवसारी चाल घेवची न्हय आमी जेजूची चाल आपणावंक जाय तर जेजूचें मिसांव ताच्या मिसांवांत आमी वांटो घेता हें जर आमी समजून घेतल्यार हर एका पाद्रीने समजूंक जाय समजून घेतल्यार न्ही मागीर तुका तुज्या वावराक कितें पळय पयशांची गरज आसा ते आपशेचे येतात देव धरता हांव म्हणना तूं हात पांगरून नको बसला पडताय ना तूं ते उलोवची रीत आसा तुवें अशें मागूंक जाय तूं मागताय म्हूण कळून नजो करेक्ट. आतां म्हजेच अशी म्हजी व्हडवीक उलोवंक न्हय पूण हांव म्हणटा कितल्या दुबळ्या धाकट्यांच्या आदाराक हांव पावतां चड करून इस्कॉलावेच्या भुरग्यांक दुबळ्यां खातीर वय तुमचें 3L कॉन्सेप्ट आसा लिस्ट लास्ट लॉस्ट वय अशें हांवें मागची रीतच वेगळी ते लोकां मेरेन वेता म्हाका कितें ते लोकांकच दिता लोक दिता हांव म्हणटा बरें पळय म्हाका नाका हाका धाडल्यारय जाता ह्या मनशाक ह्या भुरग्याक धाडला जाता त्या भुरग्याक धाडला जाता ह्या भुरग्याक धाडला जाता ह्या खर्चाक म्हूण अशें लोक आमचो उधार हांव सांगता म्हजो अणभव उधार आमचो लोक म्हूण आमी चडशे भर पयशांचेर दिवची गरज ना आमी लोकांक देवा लागीं हाडया तांकां एकामेका लागीं हाडया थंय तांचे कितें मनस्ताप आसात झगडीं आसात ती आमी सकट उणें करया आनी ह्या वावरांत आमी पडूंक जाय म्हण एका फिरगज बांदून हाडची म्हूण सांगल्यार बांदपा न्हय फिरगज बांदून हाडची म्हणल्यार लोकांक आमी बांदून हाडूंक जाय लोकांक आमी आनी कोणाकच सोडूंक आमी जायना
देखून पाद्रीचें जिवीत आसा पळय हें भोव कठीण जिवितां म्हणटा. चड करून तूं एका देशीच्या पाद्रीचें कित्याक ते चडशे आसचे इगर्जांनी विगार म्हणून. हांव तांचें जिवीत आकाश सर करता कंपेर. ते आदी सर्कस आसतलो पळय. सर्कसांत ते वयर उंचायेर एक तार आसा. ताचेर एक चली एका चाकाचेर सायकल सोडता. ते वयर हाचेर भोव कठीण ती कला. आनी तिच्या हातांत एक सत्री आसता बरी रंगाची. ती एक पटी दाव्या हातान घेता, एक पटी उजव्या हातान घेता, दाव्या घेत थंय जावन ती हांगा येता आनी तशीच मागीर थंय वता फाटीं. ती तशें कित्याक करता? सत्री कित्याक तिका सोबायेक म्हणून न्ही, तिका तें समतोल बॅलन्स राखूंक. जेन्ना ती उजव्यान पडटा म्हणशी दिसता तेन्ना ती सत्री दाव्या हातान घेता आनी जेन्ना ती दाव्या वटेन पडटा म्हण दिसता ती घडये भितर उजव्या हातान. ती एक कला. कळ्ळें न्हय? आमचें जिवीत तशें आसूंक जाय. आमी दाव्या वाटेचेय न्ही, उजव्या वाटेचेय न्ही, आमी सगळ्यांचे. एक पाद्री म्हणटच तूं दादल्यांचोय न्ही, स्त्रियांचोय न्ही, तरणाट्यांचोय न्ही, भुरग्यांचोय न्ही, प्रायस्तांचोय न्ही, तूं सगळ्यांचो. म्हळ्यार कशें? आनी एक उदाहरण दिता. आमी जनरल प्रॅक्टिशनर. आमी स्पेशलिस्ट न्हय. डाक्टरान स्पेशलिस्ट म्हूण आसात पूण थोडे आसात जनरल प्रॅक्टिशनर. हरिएकांती. अरे थोडे तांकां कळीत आसा ताचे कडेन आमी वता. मागीर तुका जाय जाल्यार तो बरोवन अमक्या डाक्टरा कडेन वच हाका वच म्हणटा. नाजाल्यार तो जनरल प्रॅक्टिशनर. आमी जनरल प्रॅक्टिशनर आसूंक जाय. सगळ्यांक आमी सांबाळूंक जाय. आमचे कडेन स्त्रियो येतात, चलयो येतात, चले येतात, ते सगळ्यांक आमी सगळ्यांक सांबाळून तांकां वयर हाडची मनशां. तांकां देवा लागीं हाडची. तांची देणी वयर हाचेर आमचो भर वचूंक जाय. तेन्ना तुमी म्हणलें पळय बरो पाद्री पळय हो लोक बरो म्हूण हांवें म्हणची गरज ना. हांवें म्हणलें ताका अर्थ ना. लोकान म्हणूंक जाय म्हजे विशीं. लोक म्हजे विशीं म्हणटा हो पाद्री म्हळ्यार बारीक कठीण मनीस. हाका हें करूंक जायना म्हळ्यार मॅन्युपुलेट करूंक जायना म्हणून दी तशें. आनी लोकांनी आमकां मॅन्युपुलेट करूंक आमी सोडूं नये. हें कितें जाता? म्हाका दान दितल्यांक हांव मोटी वाद दितां, ताचें नांव पयलें वाचून सांगता आनी मागीर निमाणें 500 प्रास उणें दिल्ल्यांकय निमाणी ती बारीक वाद. कित्याक हें सगळें? एकच सगळ्यांक एकच प्रकारची वाद दिया. गोंयांत वादच दिनात. दान दिल्लें कोणा खातीर? देवाक मू. मागीर तें हांगा कित्याक हें व्हडलें गाजोवचें हांगा? हें सकट आसा पळया तें येलम बिलम सकट आसा पळया हें मिसांवाच्या नांवान हें सकट नांव जोड. हांवें घेतलें म्हणटा लोकांक कळचें ना काय? सारकें. तुमी जर तर एक थंय आसा कितें एक पणस हाडलो आसा. तुमी ताका 1000 म्हणटना हांवें दाखोवचें ना काय? हांव तुमचे प्रसी हम भी तुमसे कुछ कम नहीं. हांव मागीर 1500 म्हणटा. हांवें 1500 म्हणलो म्हणटच तुमचे पी इल्लेशें चाळ वता. तुमी 2000 म्हणटात. म्हजें पी ताका मस्तकाक चडलें. हांव 2500 म्हणटा. पळय सो तशें पयशांचो खेळ कित्याक नांवां जोडूंक. हातूंतल्यान आमी भायर येवंक जाय. आनी येवंक जाय जाल्यार पयले पाद्रीनच फुडाकार घेवन लोकांक समजूंक जाय. कोणीय सांगता ते फेर फादर अशें करता ते करून दीत. हांगा न्हय. हें धैर्य एका बऱ्या पाद्रीक आसूंक जाय. फादर आमकां विविध सुवाळ्यांनी एक विशेष उतर आयकूंक मेळटा. आदर्श पाद्री म्हणल्यार. आदर्श पाद्री आमी कोणाक म्हणूंक फावो? तेंच आदर्श आनी बरो आसा पळया ते ताका संबंद आसा. हांवें सांगलां तरी हें म्हणचें कोणें? लोकांक समजता. साद्यांतल्या साद्या लोकांक हो एक बरो पाद्री आदर्श पाद्री म्हणून लोकांक कळटा. शिकप नासतना तें कळटा. पण तशें तुजें जिवीत आसूंक जाय. तुजें जिवीत तांकां सांगता तूं कोण काय म्हणून, खंयच्या रितीचो मनीस म्हणून. तुजें उलोवणें, तुजी चाल, तुजें तें सादेंपण, खालतेपण, तूं तांचे पासत मागताय, तांच्या
दुकानांत वांटो घेताय आसा आमचें कितें जालां आमी जेवणाक तांणी जेवणाक आपयलें म्हूण हांव जेवणाक गेलो कोणागेर गेलो थोड्याच जाणां आनी आपोवंक ना ही कितें दुबळी मागीर ती कितें म्हणटा जाणा थंय तुमी आमचो पाद्री क्रिस्तांचो जाताच हें सांग तूं लोकांक आमच्या आदीं आमी पळय त्या पाद्राचो उल्लेख केलो पळया ते म्हाका आदर्श पाद्री ते कोणागेर जेवणाक वचनासले कितें ताका दिवंक जाय इगर्जेंत व्हरून आमी दिताले पाद्रबाक हांव जाणा हर एक आयतारा म्हजी आवय कितें ना कितें पोळी करताली व्हरून आमी पाद्राबाक पयलीं आमी खावचे पयलीं व्हरून आमी पाद्राबाक दिताले कित्याक तो बाबड्याक एकलोच आसा ताका कोणी मेळचें ना तो बोटलेर करचो ना आमकां तो आदर्श पाद्री ताणें काय हाडून आपणाक दी म्हणूंक ना मोगान त्यो गजाली लोक दिताले ते लोकान म्हणूंक जाय आमचे विशीं आदर्श आनी लोकान म्हणूंक जाय जाल्यार तें आमचें जिवीत तशें आसूंक जाय पळय आतां हारशा मुखार रावतच म्हज्या तोंडाक हांगा माती लागला गी चुनो लागला गी वा चिको लागला तें दिसता न्ही वय हारसो खंडीत म्हाका दिसना हांगा कितें लागलां म्हणून कोणें सांगताच हो अशें गे मागीर हारशा मुखार पळयता वय हांगा कितें लागलां तशें आदर्श म्हूण आमकां पाद्रीक आदर्श म्हणून कोणें सांगूंक जाय लोक आमकां एक हारसो तांच्या तोंडांतल्यान आमी कोण म्हणून कळूंक जाय ते फकत मुठभर न्ही ते पाद्रीक पळय मॅन्युप्युलेट करतले आसात पळया ते मनीस कशे जाणा तेय तुमकां सांगता एक विकार एका नवे इगर्जेंत येतच ते थोडे जाण पयले धांवन येतात फादर तुमी अशें कांय भियेनाकात फादर तुमकां कितें जाय जाल्यार सांगा आमी आसा कितेंय जाय जाल्यार सांगा फादर आनी विकाराक बरें दिसता हे पळय कितले पळय मोगान येवन म्हाका विचारतात तें करतात आनी ते दुडू दिवंक तयार आसात बरें सकट कर मागीर कितें करतात ते तुका नाचयतात मागीर तूं तांचो माकड जाताय तुका मागीर तांणी सांग नाचचे बरी मागीर तुका तोंड ना उलोवंक कित्याक तांणी आदी तुज्या गरजेक आखातात ते पावलां पूण मेजॉरिटी लोक कितें ते उलयना म्हणून ते तुजे आड नात हें आमी जाय देखून तूं जर थोड्याच घरांच्या वेताय तांच्या जेवणा खाणाक वेताय थंय वेताय हें घेताय जालें मागीर काबार एका फिरगेजेंत एका आदर्श पाद्रीक इश्ट नात आनी दुस्मान ना हें म्हजें पयलें इश्ट नात दुस्मानी नात सक्कड हे दुसरें कोणायच्या घरा तूं जेवणा वचनाका कोणीय जावं दी तो व्हडलो दानी सायब ना हांव येना कितें दिवंक आसा तूं धाड हांगा इगर्जेंत जेवण धाड तूं थंय जेव जाय तितलें जेव तुका नाका उरलें दुबळ्यांक दी कितें येता न्ही दानां इगर्जेंत कितलींशीं येतात ती सकट तुका ताची गरज आसची ना इगर्जेक दिल्लें आसा पळया तें मागीर तांणी म्हणूंक जायना फादर आमी हें तुमकां दिल्लें तुमी कित्याक दिलें तें ताका सांगचो अधिकार ना दिल्लें कोणाक तुमी देवाक न्हू हांव हांगा एक देवाचो प्रतिनिधी म्हण आसा देवाक दिल्लें न्ही तुमी वय म्हाका म्हण तुमी सांगल्यार तें म्हाका न्ही तें देवाक दिल्लें म्हूण तें मागीर तुवें कोणाकय वाटयेत पूण कोणाच्या सक्टांच्या घरा तुवें भेट दिवंक जाय बेश्टे बेजमेताक गेलो जालें आज ह्या वाड्याचें बेजमेत हांव सच सांगता म्हाका गोंयांत थोडे पाद्रे विचारता फादर बेजमेत हांव वचना कित्याक म्हूण सांगल्यार ती एक विधी जाला एक आमचे जेजुईत मिशन स्टेशनार म्हाका धाडलो म्हाका ते बेजमेत करचें पडलें हांवें कितलीं केलीं जाणां घरा एका दिसाक 10 हांव गेलो केलें विचारलें बसलो उलयलो तें गरज तूं बेश्टें येताय थंय हांगा उदक शेणयलें गेलें मागीर लोकांक दिसता पाद्राक आयलो आनी गेलो वय विधी आमी विधीन पडचें न्हय हाच्या देवें सांगलां आमी पाद्रींनी आध्यात्मिकतेन पडूंक जाय आनी लोकांची आध्यात्मिकता आमी वाडोवंक जाय तेन्ना तूं आदर्श पाद्री जाताय तें लोकांक आमी भेट दिली भेदभाव करिनाय तूं आदर्श पाद्री जाताय तें आसा आनी वायट संवय जायनाका तुका पळय खंयचेच वायट न्ही आतां अमाल पिवणें आसा
सोरो वायट न्ही तुका पिवंक जाय तुज्या घरांत पिये थंय ते आपयतात मागीर तुका दितात तुका दिल्लो एक पॅक मागीर कितें सांगतात ते आमचो पाद्री 4 पॅक पिवन गेलो म्हूण खबरो जातात वय फादर हां इट इज अ रियलिटी हें जाता नाका कोणें दिलें मू तुका जाय जाल्यार 2 पयलेंच सांग हें हांव घेना आजून सांगता म्हाका जर कोणें एक वायनाची बॉटल दिल्यार हांव घेना हांव म्हणटा ना हांव पियेना हांव कोणाक दिना वय सारकें कारण कित्याक म्हूण सांगल्यार एक म्हणल्यार लोक उलयता न्हय हांव जे कोण पळय हे सोऱ्याचे कितें म्हणया एक प्रकाराचे तांकां ते एक संवय लागला आनी सोडूंक जायना तांकां हांव कावन्सिलींग करतां आदी म्हाका बियर एक ग्लास बियर गिमांत बरी लागताली पिवंक हांव म्हणटा वायन ड्राय वायन गोड न्ही बरो लागतालो कोणी म्हाका आल्याचो वायन दिताले एकदम बरो लागतालो पूण ज्या वेळार हांव ह्या लोकांक कावन्सिलींग करूंक रावलो तेन्ना हांवें म्हणलें म्हज्यान कशें म्हणूंक जाता ना हांव फकत बियर मात्र पियात हांव विस्की पियान तें म्हाका हांसचें ना हांवें सोडलें आतां हांव फकत उदक पियाता कित्याक खंयच्यान म्हळ्यार तांकां फटोवंक एक नैतीक अधिकार आसा जे वय नैतीक अधिकार आसूंक जाय म्हाका कळ्ळें न्ही तें हांव म्हजे खातीर उलयतां हांव म्हणना पाद्रींनी सोरो पिवं नजो म्हूण हांव सांगना तूं पियेताय तुज्या घरांत पी तूं मागीर थंय एक लिमीट आसता कित्याक आनी कोण आसता पळोवंक जाय भुरग्याच्या घरांत वचून पियेनाका बेश्टे नांव वगडयल्ले आसात कितले जण पाद्री आनी लोकांकय कळीत आसा आनी पाद्रींकय कळीत आसा कोण म्हूण हांवें कांय सांगची गरज ना हें सारकें न्ही म्हणटना आदर्श म्हणटना पळया हे आमी पातकी आसून सयत आमी लोकां प्रास एक थोड्या तरी पावंड्यार वयर आसूंक जाय कित्याक ते आमचे कडेन पळयतात चाफराचें तरणे तरणे मरणे म्हूण एक नाटक आसा त्या नाटकांत विकार आनी काजी तोरां तांचे पडना ताचेर आदारून तें नाटक खूब ताची त्या वेळार कॉन्ट्रवर्सी पूण म्हाका तें नाटक बरें इतलें लागता तुजो डायलॉग आनी आसा पळय तातूंत तो विकार तो इल्लोसो सांप्रदायीक मनीस तो आनी काजी तारून मातसो आपूण मॉडर्न म्हूण चिंतता तो विकार काजी तोरां सांगता फादर आमच्या लोबाचेर कितले बुतांव आसात पळय त्या वेळार पाद्र त्या तांचे लोबाचेर देसीच्या पाद्राचे लोक गेल्यार ते बुतांव दिसताले आतां बुतांव दिसना आसूं न्ही ते व्हडलें फादर आमच्या लोबाचेर कितले बुतांव आसात पळया ताचे प्रास चड दोळे तुमचेर आनी म्हजेर आसतात विकार म्हणटा ताका देखून सांबाळून राव विकाराचेर कितले दोळे आसतात पळया एक विकार जालो हांव तरी विकार जाला म्हाका आसचे 2 दोळे हांवें पळोवचे फकत 2 दोळ्यांनी पूण त्या लोकांचे 2 दोळे म्हाका पळयतात सारकें हें हांवें मतीन दवरूंक जाय देखून तांकां फटोवंक न्ही एक प्रामाणीकपणान हांवें जिवंक जाय तो आदर्श पाद्री वय फादर आतां तुमी आदर्श पाद्रीच्या विशयान तुमी सांगलें आनी थोडे अन्य एका विशयाचेर आमी इल्ले तजवीज करून पळोवचें जाल्यार हे अधिकारार आसलेल्या पाद्र्याबांनी ह्या पाद्रींनी सडावत जावन एक बेल कर्व सिद्धांत या तत्व म्हूण आसा बेल कर्व तत्व ह्या विशयांत तांणी चडीत महत्व दी जाय म्हूण तुमी केदाळा सांगतात तर हें बेल कर्व तत्व म्हळ्यार कितें फादर आतां बेल कर्व म्हूण सांगल्यार इस्कॉलांत शिकच्या भुरग्यांक ग्राफ म्हूण आसा न्ही गे वय एक लायन अशी ओडली आसता त्या ग्राफ पेपराचेर ओके आनी एक लायन अशी ओडली आसता आतां हें बेल कर्व शिक्षणाच्या क्षेत्रांत वापरतात तें हांव आतां एका फिरगतीच्या वाठाराक लागू करता सारकें आतां अशी लायन आसा पळया ही लायन आंकडो म्हणजे क्वॉन्टिटी दाखयता आनी ही लायन हॉरिझॉन्टल लायन आसा पळया ती गूण दाखयता म्हणजे क्वॉलिटी बरें आतां बेल कर्व म्हळ्यार कशें आसता म्हूण सांगल्यार तें अशें
बेलकर म्हळ्यार घांट, घांटीचे घांट कशी आहे आमची अशी आसता वय मग हांगा तें कर्व आसा पळय तें अशें एकदम सकयल आसता, लागना इल्लेशें आसता. म्हळ्यार एक फिरगजेंत 100 मनीस आसात म्हूण आमी चिंतया. 100 मनीस कुटुंबान 100 मनीस आसात अशें आमी धरया. जण मनीस आसा. हांगा तें कर्व आसा पळय हांगा एक 5 जण आसात आनी हांगा आनीक 5 जण आसात. हे 5 जण आसात पळय पयस आसात पळय हे खंयचोय पाद्री येवं दी, तो बरो जावं दी कसलोय जावं दी, ते सदांच इगर्जेक आदार करपी, आदार म्हणजे दिवपी, ते पाद्रीशी व्हडलें वायट उलोवंक वचनात, सहकार दिवपी सगळे खंयच्याय कामाक ते आसात. खंयचोय पाद्री आला तो आसा. कित्याक तांकां दिसता ही इगर्ज आमची, आमी सांबाळूंक जाय, आमी करूंक जाय. बरें, खंयच्याय वावराक ते हातभार दिवंक तयार आसात. हे 5 जण तांचे विशीं विकारान खंत करची गरज ना. कित्याक तूं नासल्यार ते करता सारकें. आतां हांगा आनी 5 जण आसा पळय सुरवातेक ते कर्व सुरू जातना हे 5 जण आसात पळय हे दळदिरे. दळदिरे हांव कित्याक म्हणटा, कितलोय बरो पाद्री विगार म्हूण येवं दी ते आडपाय दितातच. कितेंय सुचयल्यार तें कित्याक जाय, तें तशें कित्याक करचें, आदीं करूं ना आतां कित्याक जाय, अशेंच तांचें हे 5 जाणांचें. तूं जर हांचेर चड भर दिशी ह्या 5 जाणांचेर उरले, ह्या 5 जाणांक हे बरे आसात पळय सुगुणी मनीस, तांचेर तुवें भर दिवची गरज ना. हे 5 जण दुर्गुणी मनीस, सगळे मेळून कितले जाले 10 जाले. तूं ह्या 5 जाणांचेर भर दिशी जाल्यार मदें उरले 90 आसात पळय ते सांडटात. आतां एका विगारान खंय बरी चत्राय घेवंक जाय, हे 90 जण आसात पळय ते हे वटेन वचाचे. बेलकर्व अशें आसलें ते हे वटेन वचूंक जाय, हे वटेन माल वता. ते दाव्या वटेन मालवो नजो, दाव्या वटेन मालवले म्हळ्यार खोटे मनीस वाडले, हे दळदिरे मनीस वाडतात. देखून हांचेर तुवें भर दिवचें. ते 5 जण आसात पळय तांकां तुवें सोडचें न्ही. तांकां कितें करचें म्हूण सांगल्यार तांकां ते कितेंय तुका आडपाय दितात तुवें वोगोव रावचें आनी मागणें करचें तांच्या पासून. आनी कितेंय कर विद्या वापरून तुजो अणभव वापरून ते 5 जण आसा पळय तांतल्या एकट्याक वा दोगांक तुवें तांतल्यान भायर काडचें. तांकां इल्ली तरी जबाबदारी दिवची, दिवंक जाय. खंयची तरी इल्लीशी जबाबदारी दिली न्ही तांकां विचित्र दिसता, अरे हांव पाद्रेबाक आडपाय दितां आनी पाद्रेबान म्हाका इल्ली जबाबदारी दिली. एक उदाहरण दिवन तुमकां सांगता. हांव एका फिरगजेंत गेलो, जेजुईतांची फिरगज, तो विगारांनी खंयच्या कोर्साक गेलो. थंय एक कुटुंब आसा, तो घरकार आनी ताचे घरकार ताचे विशीं सगळ्या लोकांक वांगड्यांच उलोवचें. आनी तो इगर्जेक अप्रूप खंय तरी येतालो, खंय येच नासलो. कित्याक ताचे आनी विगाराचें पडाच ना. तो हरशीं शिकपी मनीस, वकील तो खंय सादो न्ही. आनी लोकांनी म्हाका आनी सांगलें असो तसो कळ्ळें. बागेंत हप्त्यान हांवें कितें केलें, त्या मनशा कडल्यान म्हणलें 5 खंयच्या आयतारा हे जागरणीची रात आसा पळय आलेल्याचो शेनवार, वय वात तुवें धरून म्हाका हात, हांव तुज्या हातान दितां. फादर आनी हांव आतां आयला न्ही, हांव सांगता न्ही फादर, ते लोकांचें तुका कित्याक पडला बाबा, हांव तुका सांगता न्ही तुवें. ताचे घरकान्नीक म्हाका टॉर्च दाखोवंक, काळोख आसता न्ही, आनी कोणाक हांवें सांगूं ना ही जबाबदारी तांकां दिला म्हणून. जालें न्ही. सगळें अजाप, अरे खंय आयला आनी तांकां दिली जबाबदारी आनी तांणी बरी केली. आनी तो मागीर सदां मिसाक येवंक लागलो. ताजे कडेन बरो संवाद केलो. हांवें म्हणलें तूं मिसाक येताय बाबा, न्ही म्हाका त्या पाद्राबाचें तोंड पळोवन नाका, पळय नाका, तूं इगर्जेक ये, फाटीं बस, खंय तरी एकडे बस,
तुवें येवची जेजू खातीर न्ही. तो मनीस मागीर पाटींनी मुखार बसूंक लागलो आनी आतां तो इगर्जेक येता. ताका पाद्रींनी कुशीन दवरलो, पयस दवरलो, लोकांनी दवरलो. तोच मनीस म्हजे कडेन आतां वॉट्सॅपाचेर आसा तो. हर एक दीस म्हाका देव बरी रात दिवं म्हणून तो मॅसेज धाडटा. अशें हे पळय हातूंत म्हणून आमी आसता पळय तांतले एकल्या लोकांक आमी भायर काडूंक शिकूंक जाय. पूण सट्टाक 5 जाणांक की तुज्यान बदलूंक जावचें ना, सोड. पूण प्रयत्न कर. पूण हे बेल कर्व आसा पळय चड गरजेचें. म्हळ्यार चड तुजो भर वचूंक जाय. हे 90% सायलंट मेजॉरिटी ते चड उलयनात, कांय उलयनात चड. पूण तांकां तुवें सांबाळूंक जाय. नाजाल्यार ते दाव्या वाटेन गेले जाल्यार दळदिरे आनी उजव्या वाटेन जर गेल्यार बरी गजाल. ते बरे सुगुणी मनीस जातले. हें बेल कर्व. देव बरें करूं फादर. आमी आतां कार्यक्रमाच्या निमाण्या हंतार आयल्या. सो तुमी एक पाद्री जावन आसात. 6 वर्सां ह्या अभ्यासांत सोम्याची सेवा तुमी करून आसात. तुमचें जिवीतच सोम्या खातीर तुमी अर्पिल्लें जावन आसा. ह्या कार्यक्रमाच्या निमाण्या हंतार आमच्या पळोवप्यांक एक संदेश तुमचे तावन एका पाद्रींक आनी लायिकांक कितें संदेश दिवंक तुमी आशेतात? संदेश दिवंक हांव कोण? हांव एक सादो पाद्री. कळ्ळें पळय. आतां तुमी सांगलें म्हणून सांगता. पयलें हांव लोकांक एक संदेश दितां. तुमच्या पाद्री खातीर मागात. कित्याक तुमच्या मागण्यान ते भाग्यवंत जातात. तुमी मागूंक जाय. आनी जेन्ना ताचें कितें चुकता म्हूण दिसता जाल्यार एक एकलीं वचनाकात. कित्याक एक एकल्यान वचून सांगल्यार तो आयकना ते चडशे. एक जम्यान वचून ताका बरे भशेन सांगात, फादर अशें हें सारकें ना तुमचे करचें. बरे भशेन ताका सांगात. कित्याक चड जाण आसा जाल्यार घडये तो आयकत. पूण पयलें ताचे पासून मागात आनी मागीर ताची बरें तशें सांगात. तो कितें बरें करता तेंय सांगात. जें कितें चुकता तें सांगात. पूण एका पाद्रीतान सक्कळ अशें नाकात. ताणें बरें गायन करूंक जाय, बरो शर्मा सांगूंक जाय, तो बरो कितें हें आसूंक जाय, वेवस्थापक आडळतेदार आसूंक जाय. सक्कळ एका गूण एका पाद्री कडेन नात. देवान विविध देणी दिल्लीं आसात. देखून असो सगळे कितें देण्यांनी भरलो देण्यावंत पाद्री संवसारांत खंय ना. थोड्या कडेन चड गूण आसा तर थोड्या कडेन. देखून तुमचे फिरगजेन कोण येता त्या विकाराक तुमी सांबाळून घेयात ताका. चड आड पांयांनी दिवंक वचनाकात. पूण ताचें चुकता तेन्ना ताका सांगूंक भियेनाकात. फाटल्यान उलयनाकात. फाटल्यान उलोवन तो बदलना कांय फायदो ना. धैर्य आसा जाल्यार ताका सांगून मुखार वचून सांगात. बरें करून सांगा. झगडची गरज ना. बऱ्या भशेन सांगूंक जाय. कित्याक फिरगत एक समजून घेया. फिरगत तुमची, इगर्ज तुमची. पाद्री येतात आनी पाद्री वेतात. देखून जबाबदारी तुमची जाल्ल्यान ती तुमी पाळात. हे वटेन पाद्रींक हांव म्हणटा ते मागीर इगर्जेचे आसूं दीत वो धार्मीक आसूं दीत. मागण्यांचे मनीस जायात. मागात. जेजू कडेन मागात. पवित्र आत्म्या कडेन मागात. जेजूची शिकवण दोळ्या मुखार दवरात आनी ताचे प्रमाणे चलात. जेजू म्हणटा तूं कोणाक जेवण दितना तुज्या इश्टांक सैरेदारांक तांकां आपयनाका. कित्याक तूं तांकां आपयशी जाल्यार तेय तुका आपयतीत. तातूंत व्हडलें कांय तुवें बरेंपण केल्लें ना. तूं जेवण दितना दुबळ्या धाकट्यांक, कुड्ड्यांक, तोंट्यांक, मोन्यांक तांकां सगळ्यांक आपय. कित्याक ते तुजें रीण फारीक करूंक पावचें ना आनी ताचें इनाम तुका मेळटलें म्हणटा. हें आमी लोकांक शर्मा सांगल्यार जायना. हें आमी आमच्या जिवितांत पाळूंक जाय. आनी हें हांव परत्यान हांव म्हाकाच लागू करतां. हें हांवें केलां आनी करीत आसां. येस फादर. हें आमी करूंक जाय. हांव पाद्री म्हज्या सैरेदारांक पयशे दिवंक न्हय. हांव एक पयसो दिना आनी ती मागना म्हजें तां. उलटें जाल्यार ती म्हाका दिता आनी हांव तें म्हजे खातीर वापरना. म्हाका म्हूण ती दितात पूण हांव तें म्हजे खातीर वापरना. कित्याक म्हाका कितें जाय पळय तें म्हजे संस्थेंतल्यान हांव घेतां. जेवजी संस्थेंतल्यान तें परत्यान दुबळ्या खातीर वापरता. कित्याक आमी जेजूचे शिकवणे प्रमाणे जिवंक जाय.
त्या वेळार मात्र आमी एक बरो पाद्री, एक आदर्श पाद्री जावं येता. म्हजो संदेश इतलोच. हांव सांत न्हय, हांवूय पातकी. पातक्यांतलो पातकी जाल्यार हांवूय एक पातकी. पूण पातकी आसून सयत एका सांतीपणाच्या जिविताक देवान आमकां वेंचून काडल्यात, आपोण दिलां. देखून हो एक पवित्र बेस. हाचो अर्थ असो न्ही काजारी बेस अपवित्र अशें म्हणून हांव सोदिना. ना ना, तोय पवित्र बेस. पूण आमकां एक फुडारपणा खातीर आपयला न्ही. आमी लोकांचे फुडारी जावंक जाय. आमी कशे फुडारी जावंक जाय? केन्ना केन्ना लोकांच्या मुखार आमी आसूंक जाय, तांकां फुडें व्हरूंक. केन्ना केन्ना आमी लोकांच्या मदेगांत आसूंक जाय, लोकांक समजून घेवंक तांच्या मदेगांत. आनी केन्ना केन्ना आमी लोकांच्या फाटल्यान आसूंक जाय. बाबा तुमी व्हरात थंय मुखार, तुमी व्हरा, हांव आसा तुमचे सांगात. अशें हे 3 पात्र ताणें खेळूंक जाय. फकत हांव सदांच हांव फुडारी म्हणून रावचें न्ही. अशें आसा. एक निमाणें सांगता. आतां कुमगार वांट्टाना, ताका आमी गोंयांत कोमुंजांव म्हणटा. कुमगार आनी कोमुंजांव ही दोनी पुर्तुगेज उतरां. तूं सकयल देंवोन ये न्ही थंय, दी न्ही. ना, थोडे वयरूच रावता दाखोव. कित्याक तें? म्हण तांचे मदीं वचना. हांव पाद्री म्हण हांव तांचे परस कितें वयर गी? ना, ये तूं ये. आतां तो पाप साहेब कितें म्हणटा? लोकां सांगता तूं लोकांचो मनीस. हांव सकयल देंवन आयल्यार हांव ल्हान जायना. देखून म्हज्या पाद्री भांगार म्हणचे इतलेंच, आमी जेजूचे प्रतिनिधी. तो आमचे तावन कितें आशेता, जेजू आमचे तावन कितें आशेता, ताचे प्रतिनिधी म्हणून ते आमी सोदून काडया. ते आमी जिवया. लोकांक एक आमी आदर्श पाद्री म्हणून दाखोवया आमच्या जिवितांतल्यान. इतलोच म्हजो संदेश. देव बरें करूं फादर. भोव अपुर्बायेच्या ह्या भासाभास कार्यक्रमांत तुमचो अमोलीक वेळ आमच्या दिव्यवाणी लायव्ह चॅनलाच्या पळोवप्या संगी तुमी समर्पिलो. आनी ह्या खेरीत विशयाचेर आमी भासाभास चलयतना भोव अमोलीक मायेत आनी जाणवाय तुमी आमच्या पळोवप्या संगी वांटून घेतली. देखून सर्व आमच्या पळोवप्याच्या नांवी आमी तुमकां आभारी जावन आसा आनी आमी तुमकां थँक्यू म्हणटा. देव बरें करूं म्हणटा. तुमकांय देव बरें करूं. फादर, निरंतर तुमी आमच्या मिसावांत सांगातीच या. आमी तुमचे खातीर मागता. सर्वेस्पर देव तुमकां लांबावक बोड भलायकी दिवं दी म्हूण आमचे निरंतर प्रार्थना जावन आसा. मोगाच्या विक्षकान एक विशेष कार्यक्रम तुमच्या मुखार आमी आतां सादर केलें. खंडीत जावन हे कार्यक्रम तुमकां हर एकल्याक बरें रुचलां म्हूण हांव पातयेतां. ह्या कार्यक्रमा विशीं तुमची कितें भोगणां आसात ती तुमी आमचे संगी वांटून घेया आनी हे कार्यक्रम हेरां संगी तुमी शेअर करा आनी ह्या कार्यक्रमाक एक लायक दिया. तशेंच दिव्यवाणी लायव्ह चॅनलाक सबस्क्रायब करा आनी आमचो मुखलो अंक सुरवातुच्या पर्यंत आमचो आनी तुमचो मोगाबांद असोच आसूं दी. हांव विनोद गंगोळ्ळी तुमकां सर्वांक म्हणटा देव बरें करूं. दिव्यवाणी